देवपुरी सांज दिवं भाव भयणांनो, आयचे ह्या सांजेच्या वेळार सगळीं आमी नव्यान एकठांय जावया. देवाची अर्घां स्तुती करूंक, देवाची उतार आयकूंक आनी तशेंच देवाक आराधन करूंक. मुखार पावन आनी भयणो कोण जावन आसा आमचो देव. देवान आपणाकच दिल्लें नांव जावन आसा, हांव तो देव अब्राम आसो, इजाक आसो आनी जाकोब आसो. निर्गमन ह्या सुटकेच्या पुस्तकांत 3 विस्वरांत 15 वळीन तो म्हणटा, हेंच जातलें म्हजें नांव आतां आनी सदांकाळ. त्या ताच्या नांवान ताका आमी उलो मारुया आनी ताका आमी स्तुती करया. सगळीं सांगाता मेळया, ताळी पेटोवन देवाक अर्घां दिवया. Dev Abramaso, Dev Isaacaso, Dev Jacobaso, Sarga Sonsaraso, Dev Abramaso, Dev Isaacaso, Dev Jacobaso, Sarga Sonsaraso, To Dev Moso, Anituzo, To Dev Moso, Anituzo. Dev Abramaso, Dev Isaacaso, Dev Jacobaso, Sarga Sonsaraso, Dev Abramaso, Dev Isaacaso, Dev Jacobaso, Sarga Sonsaraso, To Dev Moso, Anituzo, To Dev Moso, Anituzo. सगळीं हात वयर काडून ताळयो पेटोवन Dev Abramaso, Dev Isaacaso, Dev Jacobaso, Sarga Sonsaraso, Dev Abramaso, Dev Isaacaso, Dev Jacobaso, Sarga Sonsaraso, To Dev Moso, Anituzo, To Dev Moso, Anituzo. सगळीं आमी ताळयो पेटोवन Dev Abramaso, Dev Isaacaso, Dev Jacobaso, Sarga Sonsaraso, Dev Abramaso, Dev Isaacaso, Dev Jacobaso, Sarga Sonsaraso, To Dev Moso, Anituzo, To Dev Moso, Anituzo Satan. हे मागणी तू ऐकत आहे तुझ्या कुटुंबात सांगता. सांग तुझ्या कुटुंबाच्या एकेका सांद्याक वचून ताका गटवेंग मारून की तो देव अब्राम असो, इसाक असो आणि जाकोब असो जावन आसा म्हजो आनी तुजो. Dev Abramaso, Dev Isaacaso, Dev Jacobaso, Sarga Sonsaraso, Dev Abramaso, Dev Isaacaso, Dev Jacobaso, Sarga Sonsaraso, To Dev Moso, Anituzo, To Dev Moso, Anituzo. उत्पत्तीचं पुस्तक 22 दुसरी आणि तिसरी ओळ देवान अब्रामाक सांगले, हांव तुका एक वर्ते राष्ट्र जावन बदलतलो आणि हांव तुका आशीर्वादीत करतलो. तुझे नाव वर्ते करतलो आणि तू एक आशीर्वाद जातलोय. जो कोणाक तू बेसांव दिताय तांचेर पडटलें बेसांव आणि कोणाचेर तू शिराप घालशी तर तांचेर शिराप पडटलो. सगळी वर्सां ह्या पृथ्वीर आसा तितली तुझे उदेशी आशीर्वादित जातली. म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणो, ह्या कारणाक लागूनच आमी हें गायन करून आसा. अब्रामाक मेळ्ळें तें बेसांव आमकां मेळोंक जाय. ताणें आशीर्वादीत केल्लें आशीर्वादीत जाता, ताचे उदेशी आमकां बेसांव मेळटा. व्हडा आनंदान
याच वेळार आमकां ते बेसवा मेळटा म्हणून विश्वासून सांगाता गावया भाव भयणानो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो सर्गा संसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो सर्गा संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव म्हजो आनी तुजो. सोडवोन दिली इस्रायेलाक, आमकां दिता पातकी मनशाक. सोडवोन दिली इस्रायेलाक, आमकां दिता पातकी मनशाक. स्तुती करुया सर्वेस्पराक, वाखाणुया दुनिया देवाक. स्तुती करुया सर्वेस्पराक, वाखाणुया दुनिया देवाक. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो सर्गा संसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो सर्गा संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव म्हजो आनी तुजो. म्हजे भाव भयणानो, जशें अब्रामाक त्याच भशेन ताच्या पुताक देवान दिलो बेसांव. आनी त्या विशयी आमी वाचता उत्पत्तीच्या पुस्तकान 26व्या विसवरान 3ऱ्या आनी 4थ्या वळीन. म्हज्याच स्वातेर तूं राव, हांव दिता त्या देशान तूं राव, आनी हांव तुज्या सांगाता रावतलो आनी तुका आशिर्वादीत करतलो. तुका आनी तुज्या संततेक ही स्वात हांव तुका दितलो. आनी हांव सोपत घालता म्हणटा तोच सोपत जे कितें हांवें तुज्या बापायक दिल्लो तोच सोपत आज हांव तुका दिता. तुजी भुरगीं, तुजी संतती मोळबार आसात त्या नेकेत्रां बरी परसुलतेली. आनी हे देश, हे राष्ट्र तांचे जातले. आनी ही भूमी तुज्या भुरग्या उदेशी आशिर्वादीत जातली. ते बेसांव आमकां मेळो इजाकाक दिल्ले ते इजाका उदेशी तुका आनी म्हाका आनी आमच्या भुरग्यां वाडांक. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो सर्गा संसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो सर्गा संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव म्हजो आनी तुजो. रुसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता. रुसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता. स्तुती करुया सर्वेस्पराक, वाखाणुया दुनिया देवाक. स्तुती करुया सर्वेस्पराक, वाखाणुया दुनिया देवाक. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो सर्गा संसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो सर्गा संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव म्हजो आनी तुजो. आनी उत्पत्तीच्या पुस्तकान 28व्या विसवरान 13वें आनी 14वें वळीन देवान तेंच बेसांव जाकोबाक दिल्लें जे कितें अब्रामाक आनी इसाकाक दिलें. आनी आयचे दिसा हे गायन आमी गायतना तें तुका आनी म्हाका. मोगाळ भावन आनी भयणो व्हडा उमेदीन सांगाता गावया. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो सर्गा संसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो सर्गा संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव
म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचेनो पातोग आमच्या जिवितान भितर सोदता आनी पातोग भितर सोदता तेन्ना मनशाच्या अस्कोतायेक लागून मनीस ते मानून घेना. हांवें तर पातोक केला, हांवें तर चूक केल्या जाल्यार सदांच मनशाक एक टेंडन्सी, एक निमित अशें येता आनी कोणाक लागून घडलां. आनी अशें घडटा तेन्ना आमी कांय पावटी थोड्या मनशांक जबाबदारी थरयता. थोडे पावटी हे त्या वस्तूक लागून हें पातोक म्हज्या जिवितान भितर आयलें, पूण हे जाग्याक लागून त्या जाग्याक लागून अशें आमचें चिंतप वाडटा आनी अशे वेळार हें पातोक आमी वळखून घेना. हे करून आमी एक गेम सुरू करता. ते गेमीक आमच्यांनी इंग्लीश भाशेन म्हणूं येता ब्लेम गेम. हाका वो ताका लागून हें अशें घडलें. आनी ही गेम खेळटा आसतना पयलीं आमी कोण तें मानून घेना, आमची चुकी ओळखून घेना, आमची अस्कोताय ओळखून घेना आनी आमी सगळींच वाटांनी सांडलोल्या भाशेन जाता. भावंडो, कोणाच्याय जिवितान पातोक बरेंपण हाडिना. पातोक सदांच आमच्या जिवितान लॉस घेवन येता. पातोक आमच्या जिवितान लॉस हाडटा. पातोक आमच्या जिवितान मिजरी सगळींच आमी कित्याक उपकारना तसलें जिवीत घडटा. पातोक आमच्या जिवितान सगळेंच खाली, एम्प्टीनेस, कांय जिवितान ना अशें घडटा. पातोकाचो परिणाम म्हणल्यार मरण. पातकाचे परिणाम आमचेर एक बर्डन, एक भार हाडटा आनी आमचें काळीज तुटयता, फुटयता आनी अशें मनशाक साणयता. मोगाचेनो, अशे वेळार देव कितें करता? पातकान म्हाका साणयलो, पातकान म्हाका हारयलो, पातकान म्हाका देवाचो पयस व्हेलो, पातकान म्हजें काळीज फाफशिलें. अशे वेळार देव, मोगाळ देव मनशा सवें कितें करता? देव मनशाक सोदूंक येता. देव पातक्याक सोदूंक येता. ही मनशा कुळाक बरी खबर. देव पातकेचो मोग करता, ही बरी खबर. बावडीनो, पवित्र पुस्तकान बारीकसाणेन नदर मारशी जाल्यार हें आमकां दिसता. उत्पत्तीचें पुस्तक 3 आवेसूर वडी 8 आनी 10. कितें घडलें? पातोक आयलें. मनीसकुळाच्या इतिहासान पातोक आयलें. आनी पातोक आयले उपरांत मनशान कितें केलें? मनशान आपूण वेगळो आसा म्हूण लिपलो. मनीस लिपलो. कित्याक ह्या पातकान ताका वेगळो केलो. आनी देखून देव आदामाक सोदूंक वेता आनी आदामाक सांगता, आदाम, आदाम, तूं खंय आसाय? आदाम, आदाम, तूं खंय आसाय? कित्याक देव सोदता काय? कित्याक देवान आदामाक रुचलो. आदामाक रुचलो आपल्या भाशेन आनी आपणा सारकेच. गॉड क्रिएटेड
human being the likeness and image of God. तुवें पातो केला तरी आसतना म्हजे भावा आनी म्हजी भयणी, देव तुका सोदूंक येता. देव तुकूय आसा तो सोदूंक येता. कित्याक आमी मोलादीक. आमी मोलादीक देव आमकां मान दिता. आनी देव दर एका पातक्याचो मोग करता. ती कितली पातकी जावं आमी देवाची आनी देव आमचो हें आमकां सिद्ध जाता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. बाबडीनो, देव संवसाराचो मोग करता. देव संवसाराचो मोग करता हें आमकां पवित्र पुस्तक वाचतना ताजे मोगाची चीट बोगोर बोगोर वाचतना आमकां सिद्ध जाता. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताची भावार्थ देवतल्यांक खासीचें फर्मोण न्हय, पूण ताचेर विस्वास देवतल्यांक सासण्याची जिवीत दिवचे खातीर देवान आपल्या पुताक ओपून दिलो. हो देवाचो पूत आमकां सोदूंक येता. बाबडीनो, लूक चॅप्टर 15 वर्स 1 to 6 हांगासर जेजू बरो गवडी. बरो गवडी 99 शेळ्यो रानांत सोडटा आनी एक सांडल्या तिका सोदूंक येता. भावा भयणी, तूं सांडलाय. तूं ती एक शेळी. हांव जिवितांत सांडलां. हांव ती सांडलोली शेळी. बरो गवडी एक एकट्याक सोदूंक येता. एक एकट्याचो मोग करता. खरें पळोवंक वचशी जाल्यार गवडी मातसो पिसो कसो दिसता. एक चड 99 चड म्हणटले आमी 99 चड. 99 चड मोल आसा. पूण एक सांडल्या एकाक तितलें मोल ना. पूण देवा मुखार एक एकटी आमी मोलादीक. एक एकटी देवा मुखार आमी आपुरबायची. एक एकटी आमी देवाची आनीक देव एक एकट्याचो आमचो मोग करता. ही देवाची करुणाय, हें देवाचें बरेंपण, हें देवाचें वर्तेपण आनी हें तें देवपण. हे खातीर देवाक आर्गां, महिमा, वाखाणी आतां आनी सदां. हालेलुया, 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 हालेलुया. मातशें मुखार पावल मारता आसतना बाबडो आमकां मेळटा आदाम. पातो केल्या उपरांत एवेक शिणटा. देवान आदामाक सांगलें ह्या झाडाचें फळ खायनाका. पूण आदामान खालें. आनी आदामान हें फळ खालें आनी कोणाचें घातलें. तुवें म्हाका दिलोली ती बायलेन म्हाका ह्या ताळणेन घातलो. तुवें म्हाका दिल्ले हे वस्तुरीन म्हाका पातकान घातलो. आदामान काडलें आपली चूक, आपलें पातक एवेचेर घातलें. बाबडनो, हें करून कितें केलें काय ताणें? कांय बरें आयलें ना. आदामाच्यान आपलें पातक मानून घेवं येतालें. पातक मानून घेवं येतालें. वय, हांवें खायलें तें, हांवें केली ती चूक, हें म्हजें सगळें घडलें अशें म्हणूं येतालें. पूण तशें ताणें म्हणलें ना. पूण ताणें एवेचेर घातलें. दादल्यान बायलेचेर घातलें. तुमकां कितें दिसता बायलो उण्यो आसतल्यो? ना, बायलेन आपणें मानून घेतलें ना. वय, हें हांवें फळ खालें आनी तुजे आड हांवें पातक केलें अशें बायलेनूय मानून घेतलें ना. बायलेन आपलें पातक काडलें आनी सोरपाचेर घातलें. आनी अशी ही गेम चालू आनी चालूच उरली. भावांनो, भयणीनो, आदामान आनी एवेन घडी सुरू केल्ली गेम आयजूय मनीस चालूच दवरता. आयजूय गेम चालूच आहा. सगळीं एक एकटो कोणाक ना कोणाक तरी ब्लेम करता. घरांत तर कुटूंब बरो चलना. घरकार
बायलेक ब्लेम करता, बायलेक लागून अशें घडलें. केन्ना घरांत आनी प्रॉब्लेम आसा, बायल घोवाक ब्लेम करता. भुरगीं तर वयर सकयल जाल्यान भुरगीं आवय बापायक गुन्यांवकारी करता आनी आवय बापूय भुरग्यांक गुन्यांवकारी करता. असल्या वेळार बाबडीनो कांयच घरान बरें येना, कांयच घरान बरेंपण दिसना. घरान शांती, संस्कार, एकवट, मोग, बाळपण, विस्वास हे वाडना. परते जाल्यार दुस्मानकाय वाडटा, दुस्मानकाय वाडटा. एक मनीस दुसऱ्या मनशाचो पयस आनी पयस वचत रावता. अशें घडटा तेन्ना एकामेकाची वजीं भार वाडटा आनी एक एकटो आपआपले वाटेन सांडटा. भावडीनो, अशें करचे परस आमच्या जिवितान म्हजी चूक, हांवें केलें तें, म्हाका लागून घडलें तें, हांव ताका गुन्यांवकारी, हांव ताका जबाबदारी, ही म्हजी सवय घडलां देखून हांव गुन्यांवकारी अशें म्हणूं येता. आनी अशें म्हणलें जाल्यार त्या वेळार तुज्या मनान, तुज्या काळजान शांती, संस्कार आनी बरेंपण येता. भावडीनो, जायते जाणां दोतोरय वेता हांव. दोतोर सांगता, पळय ऑपरेशन करूंक जाय, ऑपरेशन करूंक जाय. ऑपरेशन म्हणना फुडें आमकां भिरांत येता, आकांत येता. दोतोर सांगता ऑपरेशन करूंकूच जाय. ऑपरेशन करिना जाल्यार तूं मरोंक शकता, तूं मरतलोय. हें सांगता आसतना कांय पावटी आमी भियेता. पूण ऑपरेशन करतलो जाल्यार तुका चिरूंक पडटा, कातरूंक पडटा आनी दोतोर तोत्ता आनी तातूंत नाका तें काडून भायर उडयता आनी असो मनीस साल्वार जाता. भावडीनो, हें दुयेंस, पिडा, पातक आमचे भितर दवरून आमी बरी उरना. आमी परतेंच जाल्यार आमी जिवितान सांडटा. पातकूय बी आमी लिपोवन दवरून, आमची अस्कोताय लिपोवन दवरून आमी बडवून जायना. परतेंच जाल्यार आमी अदीक आनी अदीक पिडेस्त जाता, अदीक आनी अदीक पातकी जाता, अदीक आनी अदीक आमी खाला पडटा आनी आमी आमकांच फटयता, आमी आमकांच फटयता. भावडीनो, जाय ते पातकी मनीस मेळटात, जाय ते पातकी मनीस मेळटात. तूं सद म्हणा तूं एकटोच पातकी म्हूण, सगळीं आमी पातकी, सगळीं आमी पातकी. पवित्र पुस्तकान पळोवया, 2 सामुएल चॅप्टर 11. देवान मागलोलो, देवान विसरलोलो दावीद पातशाय. दावीद पातशाय पातकान पडलो, बेतशेबाच्या पातकान पडलो, हे पोतवाराच्या पातकान पडलो. आनी ताणें कितें केलें? ताणें हें आपलें पातक लिपयलें आनी हें पातक लिपोवंक ताणें आनीक पातक केलें, आनीक पातक केलें आनी एक इमानदार, एक बऱ्या सैनिकाचो लेकून ताणें जीव घेतलो. हें करून दाविदाक कितें मेळ्ळें? दाविदाक शांती मेळ्ळी काय? दावीद खुशाल जालो काय? दाविदाक सुटका मेळ्ळी काय? मेळोंक ना, मेळोंक ना. अदीक आनी अदीक ताची शांती बिगडली, आनीक आनीक पातक वाडलें आनी अशी मनाची शांती पिड्यार जायत गेली. हें चड शेवटी दावीद ओळखून घेता. दावीद आपूण पातकी म्हूण ओळखून घेता आनी पातकाची दूख धरता. भावानो भयणो, 2 सामुएल चॅप्टर 13 हांगासर दावीद कशी भाशेन पातकाची दूख धरता, कशी भाशेन आपलें पातक रडटा तें आमकां कळटा. तशें साम 51 एका पातक्याचे भोगसणें, पातक्याक भोगसणें, पातकाचे भोगसणें हें साम हांगासर मेळटा. म्हजे बाबा, तूं पातकाक सांपडलाय, तूं कसले कसले अस्कोतायेक सांपडलाय, ही अस्कोताय लिपय नाका.
तूं ही वस्कोताय लिपयत सगळ्यांक ब्लेम करीत सगळ्यांक जबाबदारी थारायत पूण हे पातोक तुका धापून दवरचें ना. हे पातोक आनीक आनीक अदीक तुज्या काळजान मनान रिगतलें आनी तुका सगळो अस्कोत करीत वयतलें आनी तुज्या मनान शांती आसचें ना. जेजूच्या सिसांच्या जिवितान अशेंच घडलें. जेजूच्या सिसांच्या जिवितान अशेंच घडलें. देखीक दोग हांचें उदाहरण आमी घेवया. लूक मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 69 to 74 हांगासर मेळटा. पेद्रून पातो केलें. कसलें पातो केलें पेद्रून? पेद्रून 3 फावटी आपल्या दोनयाक आपल्या सुरुंडाराक नाकारलो. कितें म्हणलें? 3 फावटी म्हणलें हांव ताका वळखोंच ना, हांव ताका वळखोंच ना. आनी 3 फावटी ताणें म्हणलें तेन्ना कोम्यान साद घातलो. ताचे आदीं तोच पेद्रू जेजू खातीर मरूंक तयार आसलो आनी तो म्हणटालो तुजे खातीर हांव मरूंक तयार आसां, हें तुका केदीच घडचें ना. आनी जेजू सांगल्या उतरांचो ताका उडगास आयलो. भावणीनो, आनी एक आपोस तो म्हणल्यार जुदास. जुदासाने बी पातो केलें. जुदासाचें बी पातोक ताणें 30 नाण्यांक जेजूक विकलो. 30 नाण्यांक जेजूक विकलो आनी ताकाय बी हांवें कितें केलां तें वायट म्हूण ताका कळ्ळें. आनी अशे वेळार ताणें हें नाणें व्हरून देव मंदिराच्या वडिलांक दिवंक ट्राय केली वो दिता तो, पूण ते घेनात. तुज्या पातकाचें तूंच फारीकपण दी अशें म्हणटात. अशे वेळार ताणें नाणें देव मंदिरांत शेवटून मारलें आनी तो गेलो आनी ताणें गोड घेतलो. बावडीनो, दोगांयनी पातो केलें. पेद्रुनी पातो केलें आनी जुदासानी पातो केलें. पेद्रू आपलें पातोक रडलो. पेद्रून पातकाची दूख धरली आनी जेजून ताची काकलूत केली. जशें आमकां मेळटा लूक चॅप्टर 22 वर्स 61 जेजू काकुतीन पेद्रूक पळयता. जिवितान तूं कोणाकूच ब्लेम करिनासतना तूं पातकी म्हूण पातकाची दूख धरता आनी तूं रडटा तेन्ना देवाची काकलूत शिगम्यान नासली ही काकलूत तुका मेळटा. कित्याक तूं म्हणटाय हांव पातकी. आनी हांव पातकी म्हणटा आसतना दर एका मिसान देवाची जायती काकलूत मेळटा. पूण अशे वेळार आमी हेका ताका ताका सगळ्यांक पळयता पूण हांव पातकी, म्हज्या पातकाची दूख धरूंक हांव विसरता. बावडीनो, आनीकूय जायते मनीस पवित्र पुस्तकान आसात. हेय मनीस आमकां उडगास करतात. घडये तांकां शिणोवंक ते असले तसले म्हणूंक सोंपें, पूण हांव पातकी ओळखून घेवंक अदीक अवघड. जेजूचे सीस सगळे भिरांतीन सगळे आखांतून एका घरान दारां बंद करून आसले. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 19 ही दारां बंद आसतना लेकून जेजू भितर आयलो आनी जेजू म्हणलें शांती तुमकां. जेजून म्हणलें शांती तुमकां. भावण्णो, आयज घडये हांवें म्हज्या काळजाचें दार बंद केलां. म्हाका उडगास येता. एका मनशाक हांवें विचारलें, अरे बाबा, हे बेबदिकायेक कित्याक म्हूण लागलो तूं? ही बेबदिकाय कित्याक म्हूण आपणायली तुवें? आनी त्या मनशान म्हाका अशें सांगलें, फादर, आमगेर 5 वर्सां भुरगीं नासलीं आनी सगळे म्हाका म्हणटाले तुमगे भुरगीं ना, तुमगे भुरगीं नात, तुमगे भुरगीं नात. आनी हीं उतरां म्हाका अदीक भितरल्या भितर तोपतालीं. देखून हांवें चिंतलें हें टेंशन पळय आसा, हो भार पळय आसा, तो हांव सोरोप येतलो. आनी सोरोप येल्या उपरांत कोण कितें म्हणटा तें म्हाका लागोना जालें. सर शेवटी देवाची कृपेन आमगेर 2 भुरगीं जालीं. 2 भुरगीं जालीं, पूण
सोऱ्याची वड गेली ना, सोऱ्याची आस गेली ना. पयले लोक म्हणटालो वस भुरगीं ना देखून हांव सोरोप येता. आतां आमगेर भुरगीं आसा तोरी आसतना हांव सोरोप येता. बाबडीनो, आयज अशे जायत जाणां एका ताका ब्लेम करूंक वायटाक सांपडल्यात. कांय फावटी समाजाची चाली रितीक लागून, समाजाक दाखोवंक जाय देखून आपणाचे आपल्या कुटुंबाचे भावनो ताणें धापणे वो ताणें निसंटण करपाचे वाटेर व्हेला. देखून तुजें आनी म्हजें जिवीत बदलपाची गरज आसा. तुज्या जिवितान कितें तरी घडलें तूं मानून घे. हें म्हाका लागून जालें, हें हांवें केलें म्हूण मानून घे. बाबडीनो, अशीच एका भुरग्याची खबर सांगतात. एका भुरग्याची आवय दुसऱ्या भुरग्याच्या घरा लागीं वचून झगडूंक लागली. कित्याक तिच्या भुरग्याक लागून आपलो भुरगो फेल जालो म्हूण. आनी खरें म्हणल्यार कितें घडलें? एका भुरग्यान आन्सर बरयलें, दुसऱ्या भुरग्यान ताचें आन्सर आपणें बरयलें. ह्या भुरग्यान रॉंग आन्सर बरयलें, तें ताणें बी कॉपी केलें. आनी अशे वेळार दोगूय भुरगे फेल जाले. जायते फावटी तो कोत्ता म्हूण तूं करिनाकाय, तो म्हणटा म्हूण तूं म्हणनाकाय. ताच्या चुकीक तो गुन्यांवकारी आनी तुजे चुकीक तूं गुन्यांवकारी. देवान आमकां इल्लो तरी भेसो दिला, देखून तो भेसो देवान दिल्ल्या आत्म्याची देणी घे आनी तुजी चूक, तुजें बरेंपण आनी दुसऱ्याचें बरेंपण मानून घे. म्हजे भावा आनी म्हजी भयणी, चुकलोले चुकीक बोगसणें आसा. देव बोगसणी दिता आनी देखून देव सगळ्या पातकेंच्या दारार मारता, सगळ्या पातकेंच्या दारार मारता. कित्याक देव रावता एक एकट्याक शांती समाधान दिवंक, एक एकट्याक बागेवन जिवीत दिवंक, एक एकट्याक तूं आसा ते प्रमाणे तूं जिवंक आनी अदीक देण्यांनी आनी पवित्र आत्म्याच्या फळांनी भरूंक. देखून एक घडयेक देव तुज्या काळजाच्या दारार मारता. देव तुज्या काळकाच्या खीण अशा दारार मारता. बूक ऑफ रेवल्यूशन चॅप्टर 3 वर्स 20 हांगासर जेजू अशें म्हणटा, हांव दाराच्या उमऱ्यार आसा, हांव दाराच्या उमऱ्यार आसा आनी दारार मारता. कोण म्हाका दार उगडटीत ताच्या जिवितान हांव भितर सरतलों. हांव तांचे सांगाताक जेवतलों खातलों आनी तांचे बरोबर रावतलों. देव तर आमचे बरोबर रावता जाल्यार केदें व्हडलें देणें आमकां, केदें व्हडली संतोश आमकां. अशें पवित्र पुस्तकान आनिकूय वस्तू मेळटा, तो म्हणल्यार जाकीव. लूक चॅप्टर 19 वर्स 1 to 10. जाकीव एक ग्रेस मनीस, इतली ग्रेसकाय आसली, पूण ग्रेसकाय आसून ताच्या जिवितान सवस्काय नासली, शांती समाधान नासलें, तो कुशाल नासलो. देखून कुशालकाय दितेल्या देवाक पळोवंक तो ह्या रुमडीच्या झाडार चडटा. मोगाच्या भावा, मोगाची भयणी, आयज हांवें आनी तुवें जायत्यो वस्तू लिपोवन दवरलेल्यो आसात. तुवें आनी हांवें देवाक आमी पळोवंक फावो, देवाचेर आमची नदर मारूंक फावो. कोणी जायते फावटी आमी आमकांच खाला घालून आमचीच पातकां लिपयत आनी लिपयत लिपयत आसा. कोणी आमी आमकांच फटयला. कोंकणी भाशेन अशें म्हणटात, एक फोट लिपोवंक 100 फोटी तुवें तयार दवरूंक जाय. अशेंच कितें जाकीवाचें जिवीत सगळें फटिंगपणाचें, सगळेंच धांपलोलें जिवीत तो देवाक दाखोवंक सोदता. देखून तो रुमडीच्या झाडार चडटा. आनी असल्या वेळार जेजू ह्या जाकीवाची नदर मारून म्हणटा, जाकीव बेगीन सोकलाक देवन ये. आयज म्हाका तुमगेर रावूंक जाय. आयज हांव तुज्या घरा येवंक सोदतां. जें घर काळोखान भरलेलें आसा, जें घर पातकान रेवडोलें आसा, जें घर दुखाक भरलेलें आसा, त्या घराक आयज शांती आनी उजवाड दिवंक हांव सोदतां. मोगाळ बाबडीनो, हे वेळार आमी आमच्या जिवितान आमची चुकी ओळखून घेवया, आमची चुकी ओळखून घेवया आनी आमचें काळीज दोनयाक उक्तें करुया.
तो देव आमकां शांतीन भरूं आनी आमच्यो चुकी ओळखून घेवंक आमकां बळ आनी शक्ती दिवं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बाबीनानो वडा मोगान आमी आयकून घेतल्यान ती उतरां देवाची. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. पूण ते उतात थंयसर सोंपना. ते बरेपण आमी घेवंक जाय जाल्यार मोगाळ भावन आनी भयणो ताच्या एकल्याच पुताचेर आमी बावट दवरूंक जाय. बावट दवरचें म्हणजे आमचे पाताक आमी वळखून घेवचे आनी ताचे ती काकलूत आनी मोग आमी अनुभव करचे पातकाचे बोगसणे जोडल्या वरवीं. आयचे दिसा देव आमकां आपणे दिता. कितलींय व्हड पातकी आमी जावं ताच्या गोपांत आमी परतून येवन रावूंक मोगाळ भावन आनी भयणो जेजूच्या ह्या आमंत्रणाक ह्या उल्याक आमी पाळो दिवया, सांगाता गावया. जेजूक आमचे मदें स्वागत दिवया. जेजू म्हाका आपयता ताच्या गोपांत रावूं. जेजू म्हाका वेंगयता आपल्या सावळेंत जियो. जेजू म्हाका आपयता ताच्या गोपांत रावूं. जेजू म्हाका वेंगयता आपल्या सावळेंत जियो. जेजू म्हाका आपयता ताच्या गोपांत रावूं. जेजू म्हाका वेंगयता आपल्या सावळेंत जियो. भाव भयणानो, जेजू आमकां आपयता. कितलेय व्हड पातकांत आमी आसो ताच्या वेंगेंत आमी रावच्याक, ताचे थंय परतून आमी येवच्याक. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत 3ऱ्या अविस्वरांत आमी आतांच नियाळ्ळा की तो मोग देवा असो आदावान आनी एवेन पाताक आदारले. ही खबर आसोनी देव त्या बागींत येता एक आमंत्रण घेवन तांकां उलो मारून, आदाव आदाव तूं खंय आसाय, परतून ये म्हज्या वेगेंत, म्हज्या सावळेन जियोंक परतून तूं शेक, हांव तुका परतून घेता. पूण मोगाळ भावन आनी भयणो, आपल्या पातकाक लागून देवसाराक आपणाचेर पदवी दिल्लो तो आदाव देवाचो मोग वळखूंक पावना. देवा थंय परतून येवंक ताका वाट खंयची ती समजना आनी तो देवा थावन पयस धांवता आनी वचून एका झाडा फाटल्यान लिपता. तूं खंय राव, खंय लिपोन राव म्हज्या भावा, म्हज्या भयणी. देवा थावन लिपोन रावूंक मनशाच्यान जाता कितें? खंयची जावन आसा ती स्वात, खंयच देवाची दिश्ट पावना. म्हज्या मोगाळ भावनांनी भयणो, पळया तो वर्तो मोग देवाचो. कोणसो मनशाक देवा लागीं आपयता, पूण तें कुड्डेपण, तो काळोख गिन्यानाचेर मनशाच्या पातका वरवीं येता. तो कोणसो ताका देवा लागीं येवंक दिना. आज ही गायनाची उतरां आमी गायतना वो मोग आमकां वळखूंक जावं दी आनी आमच्या देवा थंय परतून येवंक आमकां घटाय मेळोवन दी. सांगाता गावया. जेजू म्हाका आपयता ताच्या गोपांत रावूंक,
ताच्या गोपांत रावूं जेजू म्हाका वेंगयता आपल्या सावळेन जियोंक जेजू म्हाका आपयता जेजू म्हाका आपयता ताच्या गोपांत रावूंक ताच्या गोपांत रावूंक जेजू म्हाका वेंगयता जेजू म्हाका वेंगयता आपल्या सावळेन जियोंक मोगाडा जेजू आयचे सांजेच्या वेळार तुजे भोंवतणी आमी एकठांय जाली आसतना दी आमकां ती वर्ती समजणी तुज्या मीत मेरनांतल्या तुज्या अगणित मोग आनी दये विशयंत काकुलती विशयंत आयचे ह्या दिसा तुज्या मुखार अशें आमी रावतना अनभोग जावं दी आमकां तुजें हाजीरपण आनी ह्या तुज्या हाजीरपणान आमकां समजूं दी की केदे व्हड पाताक आमी आदारले आसा दिवं दी आमकां तुजें तें हाजीरपण करपा आमचें जिवीत आमी नियाळूंक आमचे पाताक आमी वळखूंक हेरांचो गुन्यांव करिनासतना आमचे गुन्यांव तुजे मुखार वळखून घेवंक आनी तूं दिताय तें बोगसाणें आनी तूं दिताय तें बरेपण पेखवणी आमी दोनी हातांनी वेंगून घेवंक सोम्या ह्या आराधना वेळार आमकां दी तुजें मार्गदर्शन हे आमचे काळीज आमी उक्ते करूंक सत्य वळखून घेवंक आनी आमकांच आमी उक्ते करूंक घेवंक ती वर्ती करपा तुजी खंयचे वरवींच हे आमचे जिवीत बदलूंक शकता जेजू म्हाका आपयता ताच्या गोपांत रावूं जेजू म्हाका वेंगयता आपल्या सावळेन जियोंक व्हड गुन्यांवकारी बोगणां आमची खंयचे आमचेर व्हड बार घेतात ते व्हड बार जेजू पळयता आमचेर आसा ते व्हड जू आमचे आनी जेजू आमकां सांगता म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी मेळटलो संतोष तुमकां कितेंय जावं दी तो बार ह्या वेळार आमचेर आसा तो जेजूक आमी भेटोवन दिवया सांगया जेजू सोम्या पळय हांगासर आसा आडखळ म्हज्या जिवितांत खंयच्याक लागून म्हाका तुजे थंय परतून येवंक जायना म्हज्या जिवितांत ह्या एका कारणाक लागून दंडळ्ळो म्हजो भावार्थ घेवन तुजे मुखार म्हाका येवंक जायना वारय तुजी कृपा म्हजेर आतां तुजे थंय हांवें परतून येवंक धन्या म्हाका घटाय दी व्हड पार घेवन आसल्यान येया कष्टात येयल्यानो तुमी येया व्हड पार घेवन आसल्यानो येया कष्टात येयल्यानो तुमी येया तुमचो पार म्हाका तुमी दिया मेळटलो संतोष तुमकां तुमचो पार म्हाका तुमी दिया मेळटलो संतोष तुमकां जेजू म्हाका आपयता जेजू म्हाका आपयता ताच्या गोपांत रावूंक ताच्या गोपांत रावूंक जेजू म्हाका वेंगयता जेजू म्हाका वेंगयता आपल्या सावळेन जियोंक आपल्या सावळेन जियोंक जेजू व्हड म्हाका आशा आसा बगूंक तो व्हरतो संतोष तुजे थंय तरी आसतना सम्या कसली तरी आडखळ म्हाका भोगता खंयच्याक लागून म्हाका जायना तुजेशी येवंक
आणि आज ती अडखळ हांव वळखून घेता कितें म्हूण तुजे मुखार. जायना म्हाका म्हजे पाताक वळखूंक, बदलाक हांव दुसऱ्या गुन्यांव करता. म्हजेर आड ताणें केल्ले पाताक अशें हांव म्हणून तांकां बुकसूंक तयार जायना. आनी त्या वरवीं म्हजे पाताक म्हाका दिसून येना. आज हे सत म्हाका वळखूंक दी धन्या. तूं म्हज्या दारार मारताय. तुवें म्हज्या दारार मारलें तें आयकून म्हज्या काळजाचें दार तुका उक्तें करूंक, म्हाका दुख येयल्यांक सकाळां की हांवें बुकसूंक तुजे थंय परतून येवंक म्हाका कृपा दी धन्या. तुवें म्हाका सांगलें आसा काळजांत हांव तुका दुख येयल्यांक तूं बुकशिनाय जाल्यार म्हजो सगळींचो बाप तुका बुकसाणी दिवचो ना. म्हज्या मुखाचे जेसू, आयचे दिसा तूं म्हज्या काळजाच्या दारार मारतना हे म्हजे काळजाचे दार तुका उक्ती करूंक, तुका भितर घेवंक म्हाका घटाय दी. दारार तुज्या माता जेजू, ताळो तासो आयकत जाल्या. दारार तुज्या माता जेजू, ताळो तासो आयकत जाल्या. काळीज मन उक्ते तुमी करा, जेजूक भितर येवका दिया. काळीज मन उक्ते तुमी करा, जेजूक भितर येवका दिया. जेजू म्हाका आपयता ताच्या गोपांत रावूं. जेजू म्हाका वेंगयता आपल्या सावळेंत जियोंक. जेजू म्हाका आपयता, जेजू म्हाका आपयता ताच्या गोपांत रावूं. जेजू म्हाका वेंगयता आपल्या सावळेंत जियोंक. घेवन मार्काच्या वांजेलान दुसऱ्या अविस्वरान उडास काडटा समया ती उतरां, मोगाची उतरां तूं उलयलोय त्या आरकारा कडेन. तो आरकार कोण उठोवन बसोंक सकनातलो. 4 जाणांनी ताच्या इश्टांनी तुज्या पांय तळा ताका उबार नाडलो. पाटां सुकते करून तुज्या कुशीक देवयलो. त्या आरकाराक पळोवन तुज्या धांवन भायर सरली ती उतरां मोगाची. म्हज्या पुता, तुजी पातकां बोगसाली. आरेच्या पिडेंत आसलो तो, आयकोंक आशेतालो ती उतरां. उठ आनी चल. पूण ताका तुवें दिली ती उतरां. म्हज्या पुता, तुजी पातकां बोगसाली. भोंवतणी आसलो तो लोक गुणगुणूंक लागलो. आनी आतां हो पातकां बोगशिता. देवाच्यान एकल्याच्यानच मनशाची पातकां बोगसूंक जाता. थंयसर तुवें दाखोवन दिलें धन्या की तूं जावन आसाय तो देव कोण पातकां बोगशिता. आनी पातकाच्या बोगसाणे उद्देशें मनशाची पिडा गूण करता. त्याच घडये तुवें त्या आरकाराक म्हळें उठ आनी चल. तो उठलो धन्या, तो चल्लो धन्या. त्या उपरांत ताच्या अंथरुणाची गरज ताका पडोंक ना. ते उपरांत त्या 4 जाणांची गरज ताका पडोंक ना. उबार नोरूंक त्या जाग्यात हांव तो नवे जिविताक सोलून गेलो. घडये आयच्या दिसा हांव पिडेस आसा. म्हजे भितर रिगोन रावल्या ते म्हज्या पातकाक लागून. म्हज्या जेजू हे म्हज्या आदाराक, हे म्हजे पाताक वळखून तुजे शी येवंक म्हाका घटाय मेळो जेजू. पिडेंत आसल्यानो तुमी येया, दुकान बुडोन आसल्यानो येया. पिडेंत आसल्यानो तुमी येया,
नासल्यानो येया तुमचे जिविताका दिया मेलतोले नवे जिवीत तुमचे जिविताका दिया मेलतोले नवे जिवीत जेजू म्हाका आपयता ताच्या गोपांत रावूं जेजू म्हाका वेंगयता आपल्या सावळेन जियो जेजू म्हाका आपयता ताच्या गोपांत रावूं जेजू म्हाका वेंगयता आपल्या सावळेन जियो आपल्या सावळेन जियो आपल्या सावळेन जियो हालेलुया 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 जेजू म्हाका आपयता ताच्या गोपांत रावूं जेजू म्हाका वेंगयता आपल्या सावळेन जियो आपल्या सावळेन जियो आपल्या सावळेन जियो आपल्या सावळेन जियो आमचे दोळे उक्ते कर जेजूक आमी पळोवया भाव भयणांनो आनी हांगासर आमी उडास काडुया वेचीक पूत दिवो पार धाकटो पूत मस्त आळशी पातकी आपल्या बापायक अपमान केल्लो आपल्या बापायचें दायज जाय दिसलें ताका पूण बापोय नाका दिसलो म्हज्या मोगाळ भावन आनी बिणो व्हड कठीण परिस्थितींत सांपडलो आनी त्या कठीण परिस्थितींत सांपडले उपरांत खावंक जेवंक कांय नातल्या वेळार काम सोदून भोंवलो तो त्या वेळारय ताका आपल्या बापायशी परतून येवंक दिसूंक ना पूण अशें जेन्ना त्या दुकराच्या गुडांत बसून आसलो आनी त्या दुकरांनी खावन उरलें खावंक आशेतालो आनी त्या दुकरांनी ताका कांयच दिवंक ना तेन्ना तो बुदीर येता सैरानार येता आनी एकच एक उतार म्हणटा म्हज्या बापायच्या घरा नाका पुरो जाय तितले खावन जेवन दादोशी आसात साकोर आनी हांव भुकेन मरता हांव म्हज्या बापाशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो बापा तुजेर आनी सर्गाचेर आडसूक हांवें केली तुजो पूत अशें म्हणूंक म्हाका फावना तुजो साकोर जावन म्हाका तुज्या घरांत दवर आनी अशी म्हणून मोगाळ भावनांनी बिण्णो तो आपल्या बापायच्या घरा परतून येता
बापूय पुताक पयस जावन पळयता, धांवून धांवून येता आपल्या बापायक पळोवन. हो भुरगो दिंबेर पडटा, आपले हात वयर काडटा आनी रडटा. बाबा, सर्गाचेर आनी तुजेर आड सूख हांवें केली. तुजो पूत अशें म्हणोंक म्हाका फावना. तुजो साकोर जावन म्हाका तुज्या घरांत दवर. तितलेंच उतरां. बापूय ताका वेंगून घेता, ताचो उमो घेता आनी म्हणटा, आपल्या साकरांक बऱ्यांतले बरें वस्तू ताका नेसयात. ताच्या बोटाक मुदी, पांयांक वांडो आनी गुळगुळीत पाटकुळो मारात. ताचे विंगळेपण बापायन नेसयलें. ताका उमो दिवन, ताका वेंगेन घेवन, ताच्या बोटाक मुदी घेवन बिगडलेलो तो संबंध नव्यान स्थापीत केलो. घडयेन सगळें होगडायलें तें बापायन ताका परतून दिलें. ताका जाय आसलें फक्त ताच्या बापायच्या हाजीरपणान रावून आनी ह्या पासत साकोर जावंक तयार जालो तो. पूण बापायन ताका दिलो जागो आपल्या काळजान. आपलो पूत नव्यान ताणें स्विकार केलो. जेन्ना आमी देवा थंय परतून येता, हें बरेंपण आमकांय मेळटा. हो विश्वास दवरून सगळीं आमी दिंबी घालुया. आमकां संपूर्णकायेन जेजूक दिवया आनी जेजू दिता तें बेसांव आमी स्विकार करया. Sacramenta popovi, sacramenta doivi, sormoi maani dinwas, tujic zaun soda. Sacramenta popovi, sacramenta doivi, sormoi maani dinwas, tujic zau soda. Tujic zau soda.